जेजूज वाड ब्रदर मानुएल मिनिस्ट्री 12 डिसेंबर 2025 ह्या दिसाक पास्टरान आमकां एक बरी वळख दिल्या. दर एक शुक्रारान दर एक आयतारा तो आमकां ही वळख दिता. तर आयज ही कालच्या दिसाक आमकां मेळ्ळ्या ती खेरीत भशेन वळख, तर आमी ती आयकुया. तर जेजू ह्या संवसारान एक वस्तुरे सवें जल्माक आयलो. ती वस्तुरी कसली आहली? खत नासली आसली. तिका कसलेंच पातक नासलें. देवान तिका विचून काडली आनी तिचे सवें देव जल्माक आयलो. देव जल्माक खंय आयलो? गोरवां गोट्यान आयलो. कित्याक आयलो? पूण देवा बापान आमकां ही एक खुणा दवरल्या. ताणें आपलें आमकां वळख करून दवरल्या की जेजू ल्हान जावन ह्या गोरवां गोट्यान आयलो. ताणें आपली कसलीच व्हडवीक सोदली ना. ताणें जाता जाल्यार आपणाक एक मेहेलांत, बऱ्या हॉस्पिटलांत, बऱ्या ताज मेहेलांत असल्या जाग्यार ताणें आपलो जल्म जातलो आसलो. पूण ताणें ही मनशा कुळाक कळोंक जाय म्हूण एक खुणा दवरली आनी तो देव जावनूय ल्हान जालो आनी गोरवां गोट्यान ताणें जल्म घेतलो. ही मनशा कुळाक एक देख. पूण आजुनूय तो जेजू गोरवां गोट्यान आसा काय? आजुनूय सायबीण माय गोरवां गोट्यान आसा काय? ना. इतलें आमी तांचेर कित्याक असलें वायट करून जियेतात? कित्याक आमी देवाक आजुनूय ल्हान दवरतात? तर आयज आमकां जेजू उजवाड ब्रदर मानुएल मिनिस्ट्रीन पास्टर मानुएलान वळख दिल्या. तर जरी तर आमकां मनशा कुळाक केन्ना एक बालोक जल्म जालो जाल्यार तो आमी गोरवां गोट्यान दवरतलीं वो आमी वस्तोऱ्यो त्या गोरवां गोट्यान रावतलीं? ना. आमकां म्हणटकच बरीं बरीं हॉस्पिटलां जायीं. आमकां म्हणटकच बऱ्यो मेहलां जायीं. बऱ्यो आमकां पॅलसी जायो. तातूंत आमी जल्म दितलीं आनी बरें आमच्या भुरग्यांचे फोटो बरे काडून आमी बरें ते शॅर करतलीं. पूण आयज आमी देवाक कसलो म्हूण मान दितात काय? गोरवां गोट्याचो. तर आयज आमकां ह्या जेजू उजवाड ब्रदर मानुएल मिनिस्ट्रींतल्यान सगल्या भाव भयण्यांक ही वळख मेळ्ळ्या की कोणेंच असले गोटे करून देवाक अपमान करचो न्हय. कोणेंच सायबीण मांयक अपमान करचो न्हय. पूण जाता जाल्यार जेजूक आपल्या काळजान तांच्यांनी जल्म दिवचो. हो जेजू आमच्या काळजान आमी ताका दवरचो. कित्याक देवाचें मंदीर म्हणटा तें मनशाचें काळीज. आयज देवाक गरज मनशाची. कित्याक कोणूच एक आत्मो जेजूक शेणलेलो नाका, पूण तो साल्वार जाल्लो जाय. पूण आयज आमी असलीं खोटीं कित्याक कर्तुबां करतात? देवाक आनी सायबीण मांयक आमी गोरवां गोट्यान कित्याक दवरतात? जायत्या समाजांनी पळयतात असले चिखलाचे मातयेचे करून आनी खंय खंय शेतांनी भाटांनी उदकांनी पोजणी नाका जाल्लें चिखलांतलें उदक असल्या जाग्यार आमी गोटे करतात आनी सायबीण मांयक आनी जेजूक त्या गोट्यान दवरतात आनी आमी लोजयेक घालतात. आयज आमकां ही वळख मेळ्ळ्या की असलें कोणेंच कोचचें न्हय. पूण जाता जाल्यार आमच्या काळजान जेजूक आमी मान दिवचो. कित्याक पवित्र पुस्तक सांगता सायबीण मांयची वो खंयच्याच देवाची मुर्ती करूं न्हय. ताज्या फुड्यान ताज्या मुखार कोणेंच दिमी मोडूं न्हय. पूण खरो देव जिवो देव आसा. आयज जेजू मनशा कुळा पासत मेला आनी तो जिवंत जाला. ताजी मुर्ती कोणेनूच करूंक जायना. पूण हे गोटे करून आमी मुर्ती करून देवाक कित्याक लोजयेक घालता काय? ही वळख काय बरी आमकां आयज जेजू उजवाड ब्रदर मानुएल मिनिस्ट्रीन मेळ्ळा. तर आयज आमकां ही वळख मेळ्ळ्या म्हूण आमी जेजूक आर्गां दिता. कित्याक आदल्या जिवितान आमी असले गोटे केले. देवाक सायबीण मांयक आमी गोट्यान दवरले आनी लोजयेक घातले. आयज आदी तें आमकां एक देवा बापान देख दवरलेली की जेजू जल्माक आयलो मारये वरवीं एका गोरवां गोट्यान. पूण आयज आमी ताका देवाचो देव, राजाचो राजा म्हूण मानून घेतात आनी आमच्या काळजान तशेंच ताका एक आमी राजा म्हूण वळखून घेतात. तशेंच वस्तोऱ्यां वरवीं सायबीण मांय वरवीं आमकां वळख दिल्या पास्टरान. तर सायबीण मांय एक खत नासलेली वस्तोरी आसली.
तिका कसलेंच पातक नासलें म्हूण देवा बापान तिका विचून काडली आनी देवाची आवय केली. आयज जेजू तिच्या कुसव्यान जल्माक आयलो आनी तोच देव म्हूण ह्या संवसारान परगट जालो. संवसारान उस्तोऱ्यांक आदी मान नासलो, पूण मारये वरवीं जेजून ह्या उस्तोऱ्यांक मान दिलो. पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, जेन्ना मारिया मागदालिनाचे जायते व्हडले व्हडले मनीस पातक करताले, पोजोडपणान ते जियेताले आनी जेन्ना ती सांपडली तेन्ना तिका फातरान तिका गांवभर भोंवडायली, तेन्ना जेजू तांचे मोदेगांत आयलो आनी जेजून तांकां एक प्रश्न केलो, तुमी तिचेर फातर कित्याक मारतात? तेन्ना त्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांनी सांगलें की ही ओस्तोरी पोजोडपण करतना आमकां सांपडल्या. पवित्र पुस्तक सांगता, असली ओस्तोरी जी पोजोडपणान सांपडटा तिका फातरांनी मारचें. पूण जेजून तांकां एकूच प्रश्न केलो, तुमचे मदलो कोणूच तिचेर पातक करिनासतना आसत तर ताणें ताचेर फातर मारचो. पूण अशें घडलें ना की तांच्यांनी ते फातर सगळा उडयले आनी पोंदाक मान घालून ते चलत रावले. तेन्ना जेजून ओस्तोरेक प्रश्न केलो, धुये म्हजे कोणें तुजेर फातर मारूंक ना? तेन्ना तिणें सांगलें, ना सोम्या. तेन्नाच जेजून तिका सांगलें, हांवूय तुजेर फातर मारिना धुवे, चल वच, पातक सोड आनी नवें जिवीत कर. हेंच तिचें उतर मारये मागदलेनान आपल्या जिवितान दवरलें आनी तिका दोनी सोमी म्हूण मानून घेतलो आनी तेच घडये तिणी आपलें जिवीत बदललें. आपलें आख्खें लायफ तिणी आपलें जिवीत पोजोडपणाचें सोडून नवें जिवीत केलें आनी देवा सांगाताक ती चलूंक लागली. तर तेच वरवीं आयज ह्या समाजान जायते देवाचे मनीस परगट जाल्यात. आयज पास्टर मानवेलाक हांव काळजान सावन देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक हीच वळख ताणें म्हज्या जिवितान दिली. म्हाका एक बरें मनीस करूंक तो जायतो वावुरलो. आपलो हात लावन जेजूचो आशिर्वाद दिवन ताणें म्हाका आशिर्वादीक केलें. आदल्या फोटे जिवितांतले जे म्हजेर जादू, पोजोडपण, मेडेपण आसलें तें पयस करून पास्टर मानवेलान एक बरे जिविताची वाट म्हाका उक्ती केली. ह्या मागण्यांतल्यान आयज हांव हें भागी म्हणटा, कित्याक हें मागणें म्हाका फावो जालां. जेजू उजवाड ब्रदर मानवेल मिनिस्ट्री. तर आयज हांव मागतां जेजू लागीं, म्हजे भाशेन समाजान जायत्यो वस्तोऱ्यो आसात ज्यो शेणलोल्यो आसात, आदार ना, जांकां बरो रस्तो खबर ना, तर आयज जेजून आपली वाट तांकां उक्ती करची आनी खऱ्या देवाचो आशिर्वाद तांकांय फावो जावचो. आयज म्हाका ह्या जिवितान नवें जिवीत करूंक मेवलें, आदलें जिवीत सोडून बरें जिवीत करपाक मेवलें आनी हीच वळख म्हाका दुसऱ्या सोबे वांटूंक मेळ्ळें. हांव जाणां म्हज्या जिवितान जायते हांव वायट करून आयिल्लें मनीस, म्हणजे म्हाका आदले जिवितान आनी आदल्या धर्मान म्हाका कांयच खबर नासली बरें कितें आनी वायट कितें. पूण आयज ह्या क्रिस्ती धर्मान म्हाका वळख मेळ्ळ्या की बरें कितें आनी वायट कितें. आयज हांवें बरें जिवीत दवरलां आनी देवाच्या रस्त्यार म्हाका चलूंक वाट उक्ती जाल्या. तर पास्टर मानवेलाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी जेजूक आर्गां दितां, कित्याक आयज असलो मनीस जो 26 वर्सां जालीं आपल्या जिवितान तो कश्टवतालो, किडनी फेलियर, ताच्या हार्टान ब्लॉक आसलें, कॅन्सर ताका जाल्लो आनी दोतोरांनी ताजी गॅरंटी ना म्हूण सांगलोली आनी ताका हॉस्पिटलान तसोच सोडलेलो मरूंक. पूण जेजून ताका मरूंक दिलो ना. 26 वर्सां पयलीं पास्टर मानवेलाक जेजून आपलो हात लावन बरो केलो आपल्या आमोलीक रोगतान आनी ताका आमचे मोदेगांत एक जिवी गोवायकी कशी दवरली. आयज तीच जिवी गोवायकी आमकां गोवाय दिता. आपल्या पिडेंतली आपलो पिडेन तो बरो जाला ताची तो उलो मारून मारून एकल्याक आपल्या जिविताची ही काणी सांगता. जेजून आपल्याक कसो हात लायलो हें तो उक्तो करता. जायते आदल्या जिवितान पास्टर मानवेलान मुर्ते लागीं जायत्या मनशां लागीं आपली आंगवण केली, आपणाक बरो कर म्हूण, आनी जायतें ताणें मागलें पूण खंयसरूच जालें ना. कसल्याच वखदांनी सुद्दां तो बरो जालो ना. पूण जेजून ताका आपलो हात लावन बरो केलो आनी तेंच वखद तो आयज दुसऱ्या सोवें वाडटा. तर म्हज्या भाव भयणांनो, येयात आनी पळयात हें वखद कसलें तें जिव्या देवान आमकां दवरलां. हो जिवो देव आमच्या मोदेगांत आसा आनी तो आमकां वखद दिता.
तर आयज म्हाका तें वखद फावो जालां, तुमकांय फावो जावं म्हूण हांव जेजू लागीं मागतां. आर्गां तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू. तशेंच पास्टर मानवेलाक काळजान सांग हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमेन.